आचरण करता आयचो दीस 4 संभ्रम परगटता. पयले मोरयेच्या जननाचो, दुसरे देवान ताच्या उदारपणान आमकां दिल्ल्या फुलां फळां आनी नव्या बेड्यां खातीर ताका अर्घ दिवचो. तिसरे आमच्या कुटुंबाच्या एकवटाचो, कुटुंबा सांगाता मेळून नवें जगचो. चवथे चलया भुरग्यांचो दीस. हे संभ्रम आमकां दादोसकायेचे जावन दी. ह्या संभ्रमाच्या आचरणा मारिफात आमच्या कुटुंबांनी तशेंच आमच्या फिरगस कुटुंबांत एकवट माया मोग आनी शांती समाधान रास करून दी म्हूण मागया. आतां आमी समेस्त गावयां गीत हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. सर्वेस्पोर तुमच्या सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. काणापरास जीव व्हरतो आनी न्हेसणापरास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळांची सुकणी, ती ओंपिनांत लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजयनांत, तरी पूण तुमचो सर्गेचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांच्या प्रास कितलेकय उत्तीम न्हय. तुमच्या मदें कोण तो चिंता करून आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी चोडोवंक शकता. आनी न्हेसणा विशयान तुमी गंत करची. शेतांतली ती काटकुळां कशी वाडटात तें पळया. ती गोळानांत वा वळनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुला सारको न्हेसलोलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव ह्या परेन न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावडताच्या न्हू. देवाचें उतर हें. आता नव्या बेड्याचेर आशिर्वाद प्रधान याजक आता आशिर्वादाचे मागणे म्हणतो आनी उपरांत पवित्र उदाहरण नव्या बेड्याचेर शेणा सर्वेस्परा, तुझे सगळे सृष्टी तुका वाकणटा. तिचे संगी मेळोन आमी तुज्या सारक्या आनी रुपाची जावन रचलेली आज तुका आमी दिन वाचता. आमकां तुवें दिल्लें, आमकां तुवें रचून दिसपडतो घास लाबोवच्याक ही पृथ्वी आमच्या हातांत घाल्या. ती वसोवन दिसपडतें घामपेण काडल्या वामटेक फळ जावन लाभलेल्या ह्या नव्या भाताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे नवे वेळे आज आमी कुटुंबांत सेवताना आमचे मदलो मायामोग वाडोवं दी आनी संतोश सोडोवं दी. वावडटात आनी मोगान एक जाल्ली आमी आमचे माये बरये बराबर एक दीस
तुझ्या ससनाचे सुख भोगीसे कर म्हूण मागता तुज्या पुता येसूचे नावे. आता मोरी मान करून मुळात या वेळा मोरी कोमर्सी आम्हाला गीत गाऊ.
देवाचे उतर ऐकून जिये मोरयेचे जीवन आमकां प्रेरण कुसामुखां जिविताक जल्मो मोरये माय आमकां दिता आदर देखून मोरये संगी आमी सरबेळ्या देवाचे कुशे प्रकारची देखून मोरये संगी आमी सरबेळ्या देवाची कुशी प्रकारची येल्या संतोषाच्या आयच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा बाबा पोता पवित्रज्ञा भक्तीन वंदिया सडवणीच्या इतिहासात चरणदासीच्या जीवनात विचित्रत्या केल्या देवाक आमी हरसिया संतोषाच्या आयच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा बाबा पोता पवित्रज्ञा भक्तीन वंदिया सडवणीच्या इतिहासात चरणदासीच्या जीवनात विचित्रत्या केल्या देवाक आमी हरसिया संतोषाच्या आयच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा बाबा पोता पवित्रज्ञा भक्तीन वंदिया सडवणीच्या इतिहासात चरणदासीच्या जीवनात विचित्रत्या केल्या देवाक आमी हरसिया संतोषाच्या आयच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा बाबा पोता पवित्रज्ञा भक्तीन वंदिया सडवणीच्या इतिहासात चरणदासीच्या जीवनात विचित्रत्या केल्या देवाक आमी हरसिया मिसाची ते सवा ह्या परी आसात देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता एनेलिटा अंद्रादे लूड्स वाडो हाचो आज बर्थडे फ्रांसीस फेर्नांडीस मिलार वाडो रोजार फेर्नांडीस कोसेसा वाडो पावलीन आनी जोझेफ डिसोजा कोसेसा वाडो कॅनूट स्टीवन बारेटो लूड्स वाडो दिव्या डिसोजा कोसेसा वाडो हाचो आज बर्थडे रेशल मोंती लोबो ब्रह्मावार हाचो आज बर्थडे रोशन वाज उद्यावार फ्रीडा ऑल्विन डिसोजा ब्रह्मावार झेवियर फिलोमिना डेसा ब्रह्मावार वेलंकणी माता बोट माल्पे पावलीन डिसोजा पावंजे कोळालगिरी क्रिस्टोफर मारिया आनी कुटुंब मणिपाल हांचो आज लग्नाची एनिवर्सरी डेनियल डिसोजा आनी कुटुंब सुरतकल सुनीता बेंजामिन रॉड्रिगस आनी कुटुंब होन्नावर कॅरल डिसोजा अंजलोरू विवियन रेड्डी बेंगलोर समय डिसोजा पियूस नगर शिबू शालेट कन्याकुमारी प्रवीण लवीना मोरस मुडिपू डेनिस स्वीटा डिसोजा अशोक नगर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे आसो मोगाचे न्हू आज आमी मोतीपेस्त म्हणजे मोरयेचो जल्म दिवस आचरण करूंक सांगता जमल्या आज देवाचो वर्तो मोग आपल्या लोकां थंय व्यक्त जाल्लो उगडास काडचो दीस मोरये मुखांत
देव आमचे मध्ये एक जालो. मनशा सैम आपणावन मोगाची वाट आमकां दाखोवन मोरये परी खालतेपण ससनीक जिविताक पावयता म्हूण आमकां समजयलें. देखून मोरयेचे येणें दैवीक पूर्व योजनाक देणें म्हणलो संदेश आज आमी नियाळटा. आज चली भुरग्यांचो दीस आचरण करच्या संदर्भार चोर चलयांक बळादीक करूंक तांकां पाठिंबो दिवंक जाय असची गरज तांचे रक्षणे पासत आनी बऱ्या फाल्यां पासत आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. आज कुटुंबाचें फेस्त आचरण करच्या संदर्भी हे मोती फेस्त कुटुंबाक सांगाता हाडूंक एक अवकाश आनी आमच्या कुटुंबा जिविताक लाभलेल्या बेसांवाचो संभ्रम करूंक आनी तशेंच नवें बेळें देवाचें देणें म्हूण समजून देवाच्या कृपेच्या बेसांवांनी आमकां हें नवें बेळें फावो जालां आसता देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. देखून ह्या सर बेसांवांक देवाक आमी अर्गां दिवया. हें एवकरिस्तीक बलिदान आमी आरंभ करतना आमचीं काळजां मनां देवाक समर्पुया. हें फेस्त आम्हा सर्वांक संतोशाचें, दिनवसणेचें आनी नवीकरणाचें जावं दी म्हूण ह्या मिसा वेळार मागया. तर मोगाळ भावां भयणीनो, एक घडीभर आमच्या पातकांची दूख आमी धरया. नितळ खाळसान सुमयाच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आमकां आमी आतां तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगेवन सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. आमी तुका वाकडटा.
महिमे Gesù Krista, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सुरवंदराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणित जानवान आनी मोगान भाग्यवंत अवंकवार मरयेक तुवें जल्म हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमता. तुवें विंचून काडलेल्या जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक, तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बावडतान बरवशान आनी मोगान वाडत वचोंक तुजें भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, पूण तूं बेतलेहेम एफ्रेता, जुदाच्या कुळयामध्ये तूं बोवलान. तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मातलो. ताचो आराम न्ही आतांचो, बागार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलितांशी परतून येतले. सर्वेस्पोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. असिरियागार आमचे देशाचेर दाट घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले. ते तालवारीन असिरियाचे राजवट चलयतले. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां, सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजें तरण म्हाका लाभलें म्हूण मुजें काळीज उल्हासतलें. सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां, सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां. वैताणे केल्ल्या सर उपकारांक सर्वेस्पोराची हांव स्तुती करतलो. ताज्या मानाक स्तोत्रां सतगितां गायतलो. सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां, सर्वेस्पोरांत हांव उल्हासतां. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाश्यो करता म्हूण आमी जाणाव.
जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावं ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितिवंत केली. जांकां ताणें नितिवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारांक केली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भगवंतांकार मोरये आणि सुरगला फावो साले तुझे तावन सलमाला नीतीचो सूर्य क्रिस्त आमचो सोमे. हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. तो पूत दावीद असो, तो पूत आब्राम असो. आब्राम इजाकाचो बापूय, इजाक जाकोब असो आनी जाकोब जुदा असो आनी ताच्या भावांचो बापूय. जुदा पेरेस असो आनी जेराचो बापूय. तामार तांची आवय. पेरेस हेजरोन असो आनी हेजरोन आराम असो बापूय. आराम अबिनादाब असो आनी अबिनादाब नाआसोन असो आनी नाआसोन सालमोन असो बापूय. सालमोन बोअज असो बापूय. राहाब ताची आवय. बोहाज ओबेद असो बापूय. रूत ताची आवय. ओबेद येसे असो आनी येसे दावीद राय असो बापूय. दावीद सालमोंचो बापूय. उरियाची बायल सालमोंची आवय. सालमों रेहोबोम असो आनी रेहोबोम अबी असो आनी अबिया आसा असो बापूय. आसा योसेफात असो. योसेफात योरोम असो आनी योरोम ओसिया असो बापूय. ओसिया योताम असो. योताम आकाज असो आनी आकाज हिस्किया असो बापूय. हिस्किया मानस्से असो. मानस्से आमोस असो आनी आमोस योसिया असो बापूय. योसिया याकोनी असो आनी ताच्या भावांचो बापूय. हांच्या काळार इस्रायल पोरजेक बाबिलोनियाच्या गांवांक गुलाम करून व्हेल्लीं. बाबिलोनियाच्या बंदडे उपरांत यकोनिया शेहाल्तियल असो आनी शेहेल्तियल यरुबाबेल असो बापूय. यरुबाबेल अबियूद असो. अबियूद एलियाकीम असो आनी एलियाकीम आजोर असो बापूय. आजोर सादोक असो आनी सादोक आकीम असो आनी आकीम एलियूद असो बापूय. एलियूद एलियाजार असो. एलियाजार मातान असो आनी मातान जाकोब असो बापूय. जाकोब जुजे असो बापूय.
आनी जुजेची पोतीन मोरी आनी मोरयेतावन जल्मल्लो जेजू ताका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचें जनन ह्या परी जालें. ताच्या माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पोती जुजे नितिवंत मनीस, तरी मोरयेक आपाकीर हाडूंक ताका खुशी नासली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पोतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिच्या थंय गर्भ सांबाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवादमारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अंकार चली गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. इमानुएल म्हळ्यार देव आमच्या संगता म्हूण अर्थ. देवाचें उतर हे वखडी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जियाना बारेट्टा मोल्ला म्हणली एक कातोलीक देवबिरांतेची स्त्री. ही गांवांत इटलीची आनी भुरग्यांची दाखतेर्ण. 1962 इस्व्यांत 4थ्या भुरग्याक गर्भेस्त जाल्ल्या वेळार हिच्या गर्भाच्या पोतयेंत फायब्रॉयड ट्युमर आसा म्हणून कळीत जालें. आतां आवयचो जीव वाचूंक जाय जाल्यार एबॉर्शन करूंक जाय आनी भुरग्याचो जीव वाचूंक जाय जाल्यार आवयचो जीव रिस्क्यार पडटा. जियाना बारेट्टो मोल्ला गर्भपात करूंक आयकली ना. ती म्हणाली, भुरग्याक जीव दिवचो देवान, हांवें केवल जल्म मात दिवचो. देखून देवान दिल्लो म्हज्या भुरग्याचो जीव काडचो अधिकार म्हाका ना. अशें भुरग्याक प्रसूत जावन एका हप्त्यांत ती मरण पावली. तिका मरता आसतना 39 वर्सां प्राय. हिच्या बावडत्या जिणेचे आदर्श साबारांक देवा थंय येवंक कारण जालें. ती मरण पावन 42 वर्सां उपरांत म्हणजे 2004 इस्व्यांत मेच्या 16 तारखेर तिका पापा जुआंव पावलो दुसऱ्यान सांतीन म्हणून पासारलें. आनी ह्या वेळाचेर तिचो पोती आपल्या 4 भुरग्यां सवें हाजीर आसलो. आपल्या प्रसंगांत पाप साहेब उलोवन म्हणालो, आपल्या भुरग्यां पासत आपलो जीव पर्यंत साकरबीज करचें धैर्य आनी बरें मोन एका आवयक मात्र आसा. आनी भाग्यवंत जियानान हें तिच्या त्यागा वरवीं रुजू केलां म्हणूं लागलो. मोगाच्यानो, सर देण्या पैकी वर्तें उत्तीम देणें जावन आसा देवान आमकां दिल्लें आमच्या आवयचें. 9 म्हयने आपल्या गर्भांत वावून आमकां संवसाराचो उजवाड तिणें दाखयला. आनी अशें करूंक तिणें मस्त कश्ट सोंसल्यात, दूख सोंसलां. जल्मल्ल्या भुरग्याक रातीची न्हीद कळना मोगान जतनायेन ल्हान व्हड केलां. तितले मातनी बऱ्या शगुणांनी आमकां तिणें वाडयलां. आमकां कातोलीक क्रिस्तांवांक आनी एक आवय आसा आनी ती जावन आसा मोरे माय. आनी तिचें मिसांव जावन आसा रडच्या तेच्या भुरग्यांची दुकां पुसचें आवयचो मोग दिवन आनी जेजू लागीं आपूण व्हरचें आनी म्हणचें ताणें सांगिल्ल्या बरी तुमी करा. हें जावन आसा तिचें मिसांव. आनी तिची जल्माची परब
आज आमी आचरण करता. मोंती सायबिणीच्या पेस्त आमकां करावळी क्रिस्तांवांक भोव चड मोगाचें. सर सांद्यांनी सांगाता मेळोन नवें जेवचें ह्या फेस्ताची विशेशता. लागशिल्ले कुटुंबाचे सांदे मालगडा घरा येवन ह्या फेस्तांत वांटो घेतात जाल्यार परगांवांत आशिल्ल्यांक आज बेंजार केल्लें नवें आमच्या मोगाचो संकेत जावन दान दिवचें आमची रिवाज जावन आसा. आमचीं भुरगीं 9 दीस मोरयेक पुलां भेटोवन मान कर्ण आयच्या दिसा कोबू हाडून घरा येता आसतना आमकां भुरगेपणाचो उडास येता आनी भुरगीं देवान दिल्लें देणें म्हणलें चिंतप आमचें तें रुपीत करता. मोरी सुरविल्या क्रिस्तांवांक एकवटाचो संकेत जावन आसले. मोंती सायबिणीचें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त जावन आसा आनी ती आमच्या कुटुंबाक एकवटायता. पवित्र सभेच्या सुरवेर मोरी क्रिस्तांवांक एकवटाची संकेत जाली तशें आज मोंती सायबीण आमकां आमच्या कुटुंबांत एकवटायता आनी नवें जेवण देवाक अर्गां दिवंक उलो दिता. मोरी कुटुंबांत जल्मल्ली आनी देवान विंचून काडलेली. मोरी देवपुताची आवय तरी आमच्या बरी कुटुंबांत जल्मल्ली आनी कुटुंबांत ल्हान व्हड जाल्ली. सांत जोकीम आनी आन्नाची धूव जावन, जुजेची पतीण जावन, एलिझाबेथची संबंदीण जावन, देवाक आनी मनशाक मानवल्ली वर्ती स्त्री. तिच्या आवय बापायक तिच्या जनना वेळी आमकां चेडूं भुरगें जल्मलां म्हणून विशेश संतोश जालो ना जावं येत. पूण हें चेडूं भुरगें जावंक पावलें देवाचें विस्नार, देवपुताची आवय आनी सर स्त्रियां भितर सदैव. ह्या चेडवा भुरग्याच्या पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं दी म्हणल्यार धैर्यदीक आनी भावार्थाच्या निर्धारान सोडवणदार आमकां फावो जालो. आज मोरयेच्या जल्माच्या फेस्ता दिसा आयचीं वाचपां मोरये विशयान प्रत्यक्ष उल्लेख करिनात तरी तिच्या जनना विशीं आमकां सांगतात. आमी पयलें वाचप आयकलें मिका प्रवादीच्या ग्रंथान धांवन, जी प्रसवत जावची आसा तिणें त्या भुरग्याक जल्म दिसर सर्वेस्पोर तिका सांडून घालतलो. कशें इजाया प्रवादी एक अवंकार विशयांत आमकां सांगून दिता. एक स्त्री गर्भेत जातली आनी एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. तशें मिका प्रवादी एका अवंकारी विशयांत आयच्या पयल्या वाचपांत उलयता. ह्या स्त्रिये मारिफात जल्मोवचो भुरगो इस्रायेलाक नवो बरवसो हाडटलो आनी तो शांतीचो कुंवार जातलो म्हणून प्रवादन कर्ण पयलेंत सांगून दिता. हें प्रवादन पूर्ण जालें आयच्या वांजेलांत. देव सगळ्या संवसाराक शांती स्थापन करच्या पासत आपल्या एकल्याच पुताक शांतीचो दूत जावन धाडटा आनी हो शांतीचो कुंवार एका अवंकारीच्या उदारी जल्म घेता. मनशा मदें मनीस जावन तो ह्या संवसारांत जियेता. देखून ती अवंकार भागी कित्याक तिच्या मारिफात देवाचो पूत मनीस जाता. आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें एक अवंकारसली गर्भेत जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इजाया प्रवादीन सांगिल्लीं तीं उतरां आयच्या सुवार्थेंत मातेव परत्यान उसारता. एक अवंकार चली म्हणजे देवाच्या पुताची आवय आनी तिच्या मारिफात देवाचो पूत जल्मतलो आनी तोच इमॅन्युएल म्हणून इजाया प्रवादीन पयलेंत सांगिल्लें. शेकी मोरये मारिफात देवाचें योजन पूर्ण जालें. तिच्या तावन देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. अशें
मोरी न्हय माय जेजूची बगार सर मनशाकुळाची आवय जावंक पावली. देखून सोडवणेच्या योजनांत मोरयेचें जनन विशेष जावन आसा. हें आमी म्हणटा आसतना आमचीं चिंतनां वेतात उत्पत्ती ग्रंथाक 3रो अध्याय आनी 15वी बोळ. आदावन आनी येवेन पातक आदारल्या वेळार देवान केल्ली ती बसवणी. हांव तुज्या मदें आनी स्त्रिये मदें दुस्मानगाय घालतलो. हांव तुज्या संतती मदें आनी तिच्या संतती मदें दुस्मानगाय घालतलो. तिची संतत तुज्या मस्ताक चेंचतली आनी तूं तिच्या खोटेक कोंस मारतलोय. देवान केल्लें हें प्रवादान भुमी वैकुंठान हांव तुज्या मदें आनी स्त्रिये मदें दुस्मानगाय घालतलो. तो दुस्मानगाय जाली सोरपा मदें आनी स्त्रिये मदें. तिच्या संतती मदें आनी तुज्या संतती मदें हांव दुस्मानगाय घालतलो. दुस्मानगाय जाली सर्पाची संतती मदें आनी स्त्रियेच्या संतती मदें. सर्पाची संतत जावन आसा पातक आनी स्त्रियेची संतत जावन आसा मनशाकुळ. तर दुस्मानगाय जाली पातका मदें आनी मनशाकुळा मदें. देव मुंदरोवन म्हणालो, तिची संतत तुज्या मस्ताक चेंचतली आनी तूं तिच्या खोटेक कोंस मारतलोय. मनशाकुळाचो प्रतिनिधी जेजू कुर्सार सोडलो आनी पातकांचे मस्ताक ताणें चेंचलें आनी पातकान ताच्या खोटेक कोंस मारली. हें पूर्ण जालें निमाण्या शुक्रारा दीस. आमी पळयता कुर्सार उमकोळचो जेजू. आतां हे सडवणेचें काम पूर्ण जायचें जाल्यार देवाच्या पुतान ह्या संवसाराक येवचें पडलें. आनी हे संवसाराक येवचें जाल्यार एका स्त्रियेची ताका गरज पडली आनी देवान विंचून काडलेली ती चली ती स्त्री जावन आसा मोरी. देखून मोरयेच्या जल्मांत सडवणेचें काम प्रारंभ जालें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज इगर्जेंत बेंजार केल्ले नवे आमच्या घरा हाडून वडिलां सांगाता मागण्या वदी चलोवन ते आमी जेवता. देखून कुटुंबाच्या ह्या फेस्ताच्या वेळी प्रत्येक संदेश आमी नियाळूंक जाय. हे फेस्त आमकां कसलो संदेश दिता गे म्हणून आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जियोंक. पयलें जावन आसा मोंती फेस्त कुटुंबांत भुरग्यांचो मोग करूंक आमकां उलो दिता. आमचो राष्ट्रकवी रबिंद्रनाथ टागोर ताची एक सांगणी अशी आसा, ह्या संवसारांत जल्मून येवचें हर एक भुरगें देव मनशाकुळाचो कितलो मोग करता म्हणलो संदेश हाडून येता. सांत आन्ना आनी सांत जोकिमाच्या कुटुंबाचो देवान कसोय मोग केलो ती मागतली भुरग्याच्या देण्या खातीर. आनी देवान तांचें मागणें आयकलें आनी तांच्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन मोरी म्हणलो बाळ दिवन तसो मोग ताणें परगटलो. देवाच्या ह्या विंचणार बाळाक वडिलांनी पोसले मात्र न्ही, शगुणांनी देवबिरांतेन आनी देवभक्तेन वागयलें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एका बऱ्या आवयचो शगूण जावन आसा तिच्या भुरग्यांक देवाची वळख करून दिवचें. हें बऱ्या आवय बापायचें लक्षण. पळय, आमी ल्हान आसतना आमकां भगवंत कुर्साची कूर काडूंक शिकयलें आमच्या मायन. आमी उलोवंक शिकता आसतना पयलें उतर आमकां जेजू म्हूण पुता म्हणलें आमच्या मायन. इगर्जेक येता आसतना आमकां आपोणान सक्रामेंत दाखोवन पुता जेजू आसा नमस्कार कर म्हणलें आमच्या मायन. बेसांव मोगोंक शिकयलें आमच्या मायन. हें जावन आसा बऱ्या आवयचें लक्षण. आनी आयच्या दिसा आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. भुरग्यांचें देणें आमकां दिल्ल्या खातीर सांगातास आमच्या भुरग्यांक देवबिरांतेन वागोवंक आमची जबाबदारी आमी समजून घेवंक आसा आनी ती पाळूंक मोरयेची ससाई आमी मागोवंक आसा. देखून सांत पावलो एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता 6वो अध्याय आनी 4थी वळ, तुमी तुमच्या भुरग्यांक बूज सांगून तांच्यो सुकी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. हें जावन आसा जबाबदारी
आमची वडिलांची आवय बापायंची आमच्या भुरग्यांचो मोग करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे वाडोवंक आमच्या मलगडेन जावन आयिल्लो तो भावार्थ आमच्या भुरग्यांक आमी पाशार करूंक हें फेस्त आमकां उलो दिता. दुसरें, म्हूण ती फेस्त कुटुंबांत चेडवां भुरग्यांक फावो तो स्थान दिवंक आमकां शिकयता. पळया, सांत आन्ना आनी सांत जोकिमाक जल्मल्लें चेडूं भुरगें मोरी एक संतोशाचें कारण जालें. तें चेडूं भुरगें जल्मात मनशाकुळाचो सोडवणदार येवच्याक वेळ लागीं पावलो म्हणलो संदेश प्रसार जालो. पळया, देखून मोरयेचो जल्म सोडवणेच्या चरित्रेंत प्रमुख पात्र घेता. तें पळयतना मोरी देवाचें योजन म्हूण पातयेवंक आमकां कितेंच कश्ट भोगना. आजकाल जायतीं वडिलां आसात, गर्भांत चेडूं भुरगें म्हूण कळ्ळें तक्षणा जायतीं जाणां गर्भपात करतात. पळया, थोड्या तेंपा आदीं हांगासर एक कपल, एक घोव आनी बायल हांगासर आयलीं आनी एका भुरग्याक आयलें, सोबीत चेडूं, ल्हान भुरगें, 1 वर्साचें भुरगें. आनी ती आवय म्हाका म्हणाली, उलोवन म्हणाली, फादर, हांव गर्भेस्त जाल्ल्या वेळार डाक्टरान म्हाका सांगलें तुवें गर्भपात करीचें, कित्याक म्हळ्यार हें भुरगें मेंटली रिटायर्ड जावन जल्मता, देखून असो गर्भपात तुमी करीचें म्हणून डाक्टरान फोर्स केलें. पूण ती स्त्री बालमनीस म्हाका म्हणाली, फादर, आमी हांगा येवन मागलें, सायबिणे लागीं आमी मागलें आनी आमी सांगलें खंयलेंय भुरगें जल्म दी, आमी अबॉर्शन करना, देवान आमकां कितें दिता तें आमी काण घेवया म्हूण आमी अबॉर्शन करूं ना फादर. आनी हांवें भुरग्याक जल्म दिलो, मोगाच्यानो सोबीत चेडूं, हांव कार मोरया बरें, सोबीत हाडून दिलें. पळय फादर, हें मोरया मायची, आमी अर्गां दिवंक आयल्या. पळया, भारताच्या कातोलीक बिस्पाच्या मंडळीन मोरयाच्या जननाचो दीस चेडवां भुरग्यांचो दीस जावन आचरण करूंक आमकां उलो दिला. मोरयेक मान करची आमी आमच्या घरांत आमच्या भयणीक, आमच्या आवयक, पोतिनीक, मांयक, सुनेक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक आयचें फेस्त आमकां उलो दिता. नंतर मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी मोरये माये गांवच्या गितांत आमी तिका दिवच्या मानाक कांयत अर्थ आसचो ना. हें दुसरें. तिसरें जावन आसा मोंती फेस्त कुटुंबाच्या एकवटाचें फेस्त. मोंती सायबिणीच्या फेस्ताची विशेश आसा, हांवें तुमकां सांगलें, कुटुंबाच्या सर सांग्यांनी सांगाता बसोन जेवचें. पळय, असो अर्थ आमी समजोंक जाय. सांगाता बसोन जेवच्याचो अर्थ कितें गे म्हणून. सांगाता बसोन जेवचें म्हळ्यार आमी एकामेका जीव वांटून घेवचो. कित्याक म्हळ्यार आमी जियेता, कित्याक आमी जेवता. आमकां जीव लावकीक जीव जेवणांतावन येता. देखून आमी सांगाता बसोन जेवता आसतना आमी एकामेका जीव वांटून घेता. आनी अशें केल्ल्या वरवीं आमचो संबंद माया मोगो एकामेका थंय रुता जाता. हें पयलें. दुसरें जावन आसा कुटुंबाच्या सांद्यांतेय एकवट आमी सांगाता बसोन जेवल्ल्या वरवीं. आमची संस्कृती मालगड्यांनी सांगिल्लें आमी आयकलां, एका घरा आमी जेवल्या उपरांत त्या कुटुंबाक आमकां आड वचोंक जायना, त्या कुटुंबा विशयांत आमकां कांय वायट उलोवंक जायना. आमच्या भारताच्या संस्कृते प्रमाणे आमी एका घरांत जेवल्यार आमी त्या कुटुंबाचे सांदे जाता. देखून मालगड्यांनी सांगिल्लें तुमी आयकलां जावंक पुरो, जर तर खंय सैरीक वता जाल्यार तुमकां सैरीक पसंद ना जाल्यार तें जेवी नाकात, आनी जेवल्यार ती सैरीक सोडूंक जायना. असो अर्थ जावन आसा जेवण आमकां एकामेका मोगाच्या बांदांत बांदता. हें दुसरें, सांगाता बसोन जेवल्या वरवीं. तिसरें, आमी एकाच पंक्तीर जेवता, एकाच पोशणांत आमी हात घालता म्हणटा आसतना आमी सकड कुटुंबांत समासम जावन आसा.
आमच्या मदें ग्रेस टू दुबळो म्हणना आमी सक्कड देवाचीं भुरगीं समासम जावन आसा देखून मोंती फेस्त एकवटाचें फेस्त जावन आसा आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांत एकवट आनी तशेंच आमच्या पिर्गस कुटुंबांत एकवट देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो ह्या एकवटाचेर होंदवून आसा आमचें आत्मीक आध्यात्मीक एकवट पळय धर्मदूताच्या पुस्तकांत कृत्या पुस्तकांत आमी वाचता 2 अध्याय आनी 46 ओळ हर एक दीस एका मनांत देवळांत ती सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडून घरा एकठांय जातली काळजाच्या संतोशान आनी सादेपणांत देवाक अर्गां दिवन होगळाप दिवन जेवतली पळया हें जेवल्या वरवीं काल जाता गे म्हणून तांच्या मदें सुरविला क्रिस्तांव मदें आमी वाचता धर्मदूताचें कृत्या पुस्तक 4 अध्याय 32 ओळ बावरतेचो तो मेळ एका काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो तांच्या मदें कोणीच खंयचीय वस्तू आपणाची म्हणून लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू एकामेका ती वांटून घेतली पळया हें आमी सांगाता बसून जेवल्या वरवीं सांगाता बसून एवकारिस्ताचो सक्रामेंत आमी आचारान केल्ल्या वरवीं मीस बटयल्ल्या वरवीं देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो आज मोरया मायेक आमी मान करता आसतना तिच्या जल्माची परब आमी आचारान करता आसतना आज नवें घरा व्हरून आशिर्वादीत केल्ले नवें घरा व्हरून आमी जेवता आसतना आमच्या कुटुंबांत हो मोगाचो बांद आमी परतून कुटुंबाचो बांद आमी घट करया आमच्या भुरग्यांचो आमी मोग करया तांकां शगुणांनी आमी वाडोवया आमच्या कुटुंबांत चेडवां भुरग्यांक मान दिवया आनी एकामेका सांगाता एकवटान आमी जियोवया आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांत तशेंच आमच्या पिर्गस कुटुंबांत अशें करूंक मोरे माय आमकां कुमो करून दी तिच्या पुता लागीं आमच्या खातीर ती विनाती करून दी आनी अशी आमची पिर्गस स्टेला मारीस आमची पिर्गस माया मोगाची जावन दी एकवटाची जावन दी बोगसाणेची जावन दी म्हणून आमी मागया आमेन सतमंता देवाक सर पुत्वेदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सुमवलो अंकवार मरियेंतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर पुद्वेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन मोगाळ भावां भयणीनो मोरये मायेच्या जल्मा दिसा तिची भुरगीं एक कुटुंब कशें आमी हांगासर जमा जाल्या सर्गी बापा लागीं आमच्या पवित्र सभे पासत आमच्या राष्ट्रा पासत पिर्गस कुटुंबा पासत आतां आमी मागया मोगाला बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांचेर तुजें बेसांव घाल देवा थंय मोरयेच्या भक्तीपणाचें प्रेरण तेणी जोडीशें कर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचें मागणें आयक आमच्या राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी न्याय निती खातीर आनी मनशा गौरव उखल धरूंक ताका नासलो वावर करूंक तांकां बळ दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक सर्वसलियांनी मोगाच्या वातावरणाक वाडाशे आनी सर्व रितीन तांकां रक्षण मेळोवन तांचे बोल ह्या संवसारी दाखोवंक संपूर्ण अवकाश मेळसो कर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेकाक आदार दिवन मोगान जियोंक तांचो सांगात दी आवय बापाय आनी भुरग्यांनी आपला मदलो आसलो मानास्ताप पयस करून दैवीक संगतीक सडीत गामान दिवंक आनी बागेवंतपणाची कुटुंबां बांदूंक कुरपा दी म्हूण मागता
बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांनी आनी युवा जनांनी देवबिरांतीन वाडोवंक कृपा दी. तशेंच परगांवांत असलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र एवकरिस्ताच्या मेजा भोवारी हाजीर आसच्या आमी सर्वांनी आमचे जिवीत सदांच मोरयेच्या खालतेपणाक तिच्या भावार्थाक प्रतिफलन जावन जियोंक आनी तुजेर भावात दवरूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालती प्रार्थना दयेन तूं मानून घे. मरियमाच्या जल्मा दिसा परत आमची कुटुंबाच्या हर एका सांद्याक तुका आमी समर्पिता. आमच्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमची कुटुंबां त्या दैवीक कुटुंबाची प्रतिरुपां, आमचे कुटुंबां त्या भाग्यवंत कुटुंबा सारकें तूं जायसें कर. आमच्या कुटुंबांनी सदांच मोग एकवट आनी तशेंच आमचे बांदावपण तूं धीर कर. आमच्या वावुंटेक बरो प्रतिफळ तुवें दिलाय, त्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या बेळ्याक जाय पुरतो पावस दराळ मापान तूं धाड आनी अशें आमी आमच्या जिणयेद्वारे चड आनी चड तुका महिमा दिवंक पावसें कर. ह्या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवे. आमेन. उण्या बायलाचे भेटयता बापा तुका, जिणे इरकोळ्ळे आमचे ओपून दिता वास तुका. देणे उण्या बायलाचे भेटयता बापा तुका, जिणे इरकोळ्ळे आमचे ओपून दिता वास तुका. सर्वेस पोराद या सागोरा भेटयता वर्गा तुका. सर्वेस पोरा दैवीक साविरा क्रिस्तात एकताय आमकां. सर्वेस पोरा दया सागोरा भेटयता वर्गा तुका. सर्वेस पोरा दैवीक साविरा क्रिस्तात एकताय आमकां. देणे उण्या बायलाचे भेटयता बापा तुका, जिणे इरकोळ्ळे आमचे ओपून दिता वास तुका. जिणे इरकोळ्ळे आमचे ओपून दिता वास तुका. सर्वेस पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुका. सर्वेस पोरा देण्या दातारा दयेक ओपून घे आमकां. सर्वेस पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुका.
सर्वेस्पोरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां देणे मुड्या वायलाचे भेटयता बापा तुका जिणे इगोळे आमचे ओपून दिता वास तुका देणे मुड्या वायलाचे भेटयता बापा तुका जिणे इगोळे आमचे ओपून दिता वास तुका भेटयता बापा तुका जिणे इगोळे आमचे ओपून दिता वास तुका म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुद्वेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकादी मेने आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान अंकवारीच्या कुशव्यान आमचे मनशा सेम घेतिल्ल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें अंकवारपण बिबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर वायटांतले निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणयेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. आयच्या दिसा सलमल्ले भाग्यवंत अंकवार मरयेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकनता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्मेच्या कुरपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजे तोर महिमा वाकनतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवान.
बापा करस तूं पवित्र, सगळी तुजी रचना तुका वाखनता, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंते तावन अस्तम ते पर्यांत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावळतसो गुड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू मेलो, जेजू मेलो, जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू जीवन जाला, जेजू मेलो, जीवन जाला, जेजू नव्याने तोलो, जेजू नव्याने तोलो, जेजू नव्याने तोलो. बापा आमचे सुरवणे पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतमरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाग जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं, अशें देवाच्या माये भोव भगवंत अवकार मोरयेच्या, तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो, तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा
ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेच्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या, जेराल्ड आयझॅक आमच्या गोवळीक बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मोनयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावडतांत आनी प्रिती मोगान तीरकार. तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणमळे बापा, संवसारांशी पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुज्या तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागतेन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. तें आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातले म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू दय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या दोशीता तशी आमची पातां भोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाप आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक रास व्हडटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिर्ये संसाराचे पाप काढ
ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती शिळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना, पूण तुज्या उदरांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. बाळूक मोरये जय झुंपी काढता तुका आंजाचे नोकर गायतात गीत मधुर सर्गी बापा समोर सान अंजुकी बराबर
तुया प्रितीच्या बापा आयच्या दिसा जल्मल्ली बागेवंत हांव वार मरी आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सुडवणेचें पांतें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवासी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाका वायनाच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रेगून सोदूंक पावडतान ताका आपलो सडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदां काल जियोंक समेस्त मनशांक पावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मोगाच्या भाऊ भयणीनो गवळी बापा सांगता हांव आनी ब्रदर लॉरेन्स तुमकां गांवांत तशेंच परगांवांक आशिल्ल्या सोमेस्त आमच्या पिरगसगारांक माया मोगाचें एकवटाचें मोंती सायबिणीचें फेस्त मागता मोंती सायबिण आमकां आमच्या वैयक्तीक तशेंच पिरगस कुटुंबांत माया मोगान एकवटून दी म्हणून आमी मागता आयच्या दिसा हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचो संतोश जोडतो केला आमच्या गवळीक बापांनी तांची भलायकी तितली बरी ना जाल्यार हांगासर ते आयल्यात हे मिसाचें बलिदान आमच्या संगाता ताणें भेटयलां आमकां मस्त संतोश तुमच्या समेस्तांच्या नांवी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मॉली रॉड्रिगस वालेन्सिया लिओ आयरीन अंद्रादे लूट्स वाडो हेजेन मार्टिस कलमाडी मिलारवाडो जेनिता जोशुआ फेर्नांडीस मिलारवाडो स्टॅनली ग्लॅडिस मिनेझस फातिमावाडो वियोन्ना लुविस मिलारवाडो सियोना डिलिमा रुजारवाडो बेनेडिक्टा शीला डिसोजा विजय शैनल आनी ॲशल डिसोजा कोसेसोवाडो हेल्मा पिकार्डो पास्कल आनी आलिस कॉड्रास कोसेसोवाडो सोनाली डिमेल्लो फातिमावाडो नेविस मतायस बॉम्बे डेनिस नजरेत कलमाडी रुजारवाडो लिली अंद्रादे कुटाम लूट्सवाडो रेसन सोहन डिसोजा लूट्सवाडो लेरोन लिया अंद्रादे आनी ओलिवे पिकार्डो मिलारवाडो निया अल्विन फुटाडो मिलारवाडो मोना सावियो पिरेरा डेल्ली जेम्स डेसा कलमाडी नीलिया आनी नितिन उडुपी आग्नेल मेलानी आनी निहाल आळवा उडुपी अविटा आनी आस्टिन डिसोजा मिलारवाडो प्रवीण कोरेया सॅनी स्टुडियो कलमाडी आनी उडुपी फेस्ताक फुलां आनी ब्रेकफास्ट दिल्ल्यांची दिल्ली फ्रांसीस फेर्नांडीस मिलारवाडो खूब दान दिल्लें विल्फ्रेड आनी सुनीता फुटाडो सांतेकट्टे केक आनी स्वीट्स दान दिल्ली अनिलिटा अंद्रादे लूट्सवाडो कणशो दान दिला जुलियाना दांती उद्यावरा रोशन विविटा लुविस उद्यावरा जेम्स डेसा आनी कुटाम कलमाडी उडुपी जॉर्ज डिसोजा आनी कुटाम सुಳ್ಳ್या पास्कल आलिस कॉड्रस आनी कुटाम कोसेसोवाडो रोशन डिमेल्लो कोसेसोवाडो लुविस आनी मेटिल्डा लोबो आनी कुटाम लूट्सवाडो मरिया दासन आनी कुटाम लूट्सवाडो मेलरीना आनी मेलरॉय फुटाडो फातिमावाडो देव बरें करूं मोगाळ बोवां भयणीनो तुमकां समेस्तांक मोंती सायबिणीच्या पेस्ताचे हांव उल्हास पटयतां मोंती सायबिणीचें पेस्त आमकां कोंकण करावळीच्यांक भोव मोगाचें पेस्त कुटुंबाचे सांदे सांगाता मेळोन आज आमी नवें जेवता देवान आमच्या वावराचेर आपलीं बेसांवां गेल्यांत आमच्या वावराक बरो प्रतिफळ ताणें दिला त्या देवाक
अर्घां दित आसतना आमच्या कुटुंबांत सांगाता आमी जेवता आसतना आमचो माया मोग एकवट कुटुंबां मदलो सोडोवन दी आनी आमचीं कुटुंबां त्या त्रयेक देवाच्या कुटुंबा सारकीं जावं दीत म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. हात जोन तकली बगावन रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो, तुमच्या सोबे आसो. भाग्यवंत अंकवार मरियेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. अंकवार मरिये उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत सांबाळून दवरो. आज अंकवार मरियेच्या जल्मा दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या अंकवार मायेच्या मजतीन ससनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. आनी सरपदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदां आसो. वचोन येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वळखा. संतानमायेची उदरी पप्पावीण माणिक जल्माला, संजोकीम बापाची गरी कथावीण सालक फुलला. संतानमायेची उदरी पप्पावीण माणिक जल्माला, संजोकीम बापाची गरी कथावीण सालक फुलला. नमन तुका मोठी माये, नमन तुका सगीरणी, नमन तुका बाळूक मोरी, नमन तुका आमची शेकाये, नमन तुका मोठी माये, नमन तुका सगीरणी, नमन तुका बाळूक मोरी, नमन तुका आमची शेकाये. भलायकेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. दर्या सुक्रा आम्हा पासून विनंती कर. मोंती साहेबिणी आम्हा पासून विनंती कर. भगवान कुर्साचे करवे आमच्या देवा आमच्या सुमनातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.